हल्ल्यान भूषण आणि आपला पहिला गोल मारला. गोल मारती सिल्वन ऑलिवेरा पिच नंबर 4. सध्या स्कोर असा 3-1. भूषण आणि आपला पहिला गोल मारला. गोल मारती सिल्वन ऑलिवेरा पिच नंबर 4. सध्या स्कोर असा 3-1. वाटेर मिडिया काम देव बरी करूं म्हणटा कारण तुमकां लागून हो फुटबॉल बरो डेव्हलप जाता कारण तुमची सदां तुमी आमची इंटरव्यू घेता प्लेयरांची इंटरव्यू घेता आनी एक उमेद प्लेयरांक उमेद आनी आमकांय उमेद अशे भशेन भायर दिवपाक आयज म्हणल्यार सेमीफायनल हाडली आयज सेमीफायनल एकदम बरी जाली गेम आमी ऑफकोर्स क्वॉर्टर फायनल भशेन आयजूय आमी बरो खेळ करून आयज आमी जिखले 3-4 गोल मारले आनी सांगपाचें म्हणल्यार आयज बरी डिसिप्लीन हाडली गेम आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट असली इंटर विलेजन टुर्नामेंट जाता तेन्ना सगळे प्लेयरांनी डिसिप्लीन दवरून खेळपाक जाय आनी जे कोण मातशे सिनियर प्लेयर आहा तांकां धाकटे अपकमींग भुरगीं आसा तांकां बरें तो बूस्ट दितलो जाल्यार तांकां मातशें बरें खेळोवपाक जाय डिसिप्लीनून तांकां खेळोवपाक जाय दुसरें तांकां गेमूय शिकोवपाक जाय मातशें सो अशें करून आमचें फुटबॉल वाडटलें आनी इंटर विलेज म्हणल्यार एक ग्रासरूट कशें कारण इंटर विलेजिंगसान जे आमी व्हडले व्हडले प्लेयर आसा आयज इंडिया खेळ्ळे जावं प्रोफेशनल खेळ्ळे चर्चिला डेम्पो सालगांवकर ISL सगळे इंटर विलेजीसान मुखार गेले
आनी हे भाशेन डिसिप्लिनान समोर जर इंटर विलेज फुटबॉल खेळ्ळे जाल्यार जरूर आमचे फुटबॉल वयर पावतले. तशेंच आतां ISL फुडल्या विकासान स्टार्ट जाता. ती एक भुरग्यांक आमगेली ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. ती मातशी बरी फॉरेन प्लेयर जे येतले तेंचे कडल्यान आनी थोडी मातशी बरी टॅक्नीक आनी तेंची स्कील शिकपाक मेळटली.